Congratulations to the entire team who have worked together to make this day happen. I request all the dignitaries to kindly take the seats in the dais. So if you can come this side and cut the. No, cut. Sir. Congratulations once again to everyone involved. On behalf of Rotary Club of Rivera, I offer a formal welcome to our Honorable Minister. I request Tanvi to also welcome sir. आता हांव मागता सुरेश ठाकूरजी यांच्याकडे की आणि दोन उतरां उलोवची. आयज रोटरी क्लब रिवेरा हेचे पयलीं आमकां 2016 हेल्मेटां अशी प्रायवेट गेल्ली तेन्ना आनी आयज एक गेल्या 2-3 म्हयन्या पयलीं म्हाजे कडेन ते येयले बाबा राजा मेलवानी आनी तन्वी की पायलटांक लागून कितें तरी करूंक सोदता अशें तर तेंच्यांनी परत हें केल्लें की हेल्मेट हें दिता आमी दिवंक सोदता पायलटांक घालपाक. तर हांवें तेंचे प्रश्न दवरलो की पायलटां कडेन हेल्मेटां ऑलरेडी आसा की आमी कोणा कडल्यान घेवन अशें ती दिता अशें. पूण ते पेक्षा चडांत चड गरज जी आसा पायलटांक ती निवारा शेडीची. कित्याक पायलट 18-20 वर्साचेर जो पायलट म्हणून जो काम करूंक सोदता तो 30-40 वर्सां पर्यंत तो इतलो वारो पावस आनी दोळ्यांक इतले त्रास जाता अशें. तर ताका लागून निवारा शेड जर मातशें उबो रावता तासान तास भाड्याची वाट पळयत तो उबो रावता आनी वेगवेगळे हेका तो हें जाता. तर निवारा शेडीची गरज आसा सारकी तर ती जर परी जाय जाल्यार खूब बरें जातलें. तेन्ना तेंच्यांनी आमच्या कडसून घेतलें की खंय खंय आसा आनी म्हणजे स्टँड खूब आसा पायलट खूब कडेन आसा. स्टँड आमी जे नोटिफाय करून घेतलेले हांवें स्वता नोटिफाय करून घेतलेले आसा तर प्रत्येक स्टँडाचेर हांवें सायनबोर्ड लायिल्ले आसा आनी त्या वेळार मनोहरभाई पर्रेकर जो आसलो तेजे कडेन हें दवरलें की शक्य जाता कदंबा बस स्टँड तो प्लस जागो आसता कदंबा बस स्टँड प्लस खंय खंय शक्य जाता थंय थंय निवारा शेडचें हें ताचें प्रोविजन करचें अशें म्हणून. आनी तेन्ना म्हाका तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें. तेजे पयलीं आमी ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनचे त्या वेळेचे चेअरमॅन आमचो सोपटे तेजे कडेन दवरले प्रश्न आनी चालूच आसलें म्हणजे जें चालू करप दिवप आनी कन्सर्ट डिपार्टमेंटान तें चालूच आसलें. तर आयज म्हणजे बऱ्यान बरी शेड सांगपाचें म्हणजे रिवेरा जी रोटरी क्लब रिवेरा जी बऱ्यान बरी शेड हें केल्ली आसा प्रायवेट केल्ली आसा तर ती अशीच गेल्या 1.5 म्हयन्या पयलीं आनी सीएमाक मेळून सीएमाच्या फुडें प्रश्न दवरलो हांव आनी सीएमान म्हाका आश्वासन दिलां की खंय खंयचे जे आसा पॉसिबल आसा त्या लिस्ट करून दी आनी तें लिस्ट आमी केल्लें आसा. आतां जे आसा म्हणजे सुटलेले आतां बिजी आतां सांगपाचें म्हणजे आतां महाराष्ट्राचें इलेक्शन थंय ते बिजी आसतलें तरी पूण हांव भितर वचून हें तें करतलो अशें. आनी दुसरी म्हणजे आयज खोशेची गोश्ट पयली आमचो बाब माविन गुजराल सर गेल्ल्या फावटी आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमच्या हांकां ते फंक्शनाक एक एटेंड करा म्हणून जेणे करून पायलटांचे जे प्रश्न आसा ते तुमच्या फुडें मांडून हेची तांकां खबर आसा सगळें तांकां सगळें खबर आसा तरी पूण प्रत्यक्ष फंक्शनाक येवन हें करप तें. आनी आयज तो योगायोग येयल्लो आसा रोटरी क्लबाचे हितून योगायोग येयल्लो आसा. तुमचे दवरता प्रश्न दवरता मोटरसायकल पायलट जो आसा पळय मोटरसायकल पायलट जो आसा पळय आतां खूब कमी जाल्लो आसा. तुमकां खबर आसतलें 7-7.5 पायलट जे आसले ते तेतूंतले आतां 2,000 ओवर रावंक ना. हेजें कारण तर परमिटां दिवपाची बंद केल्लीं आसा आनी त्यो परमिटां जो कोण परमीट मागता ताका परमिट दिया जेणे करून
तो बेकार भुरगो आसा तो काम करूंक सोदता, ताका जॉब मेळना जावं ताका गव्हर्मेंट सर्वीस मेळना. पण जर तो पायलट जावंक सोदता जाल्यार ताका इतलें प्रोविजन आसपाक जाय जेणे करून. दुसरी गोश्ट एक रेंट बायक जे आसा पळय इतली वाडलेली आसा आनी ते रेंट बायकी जे आहा पळय रेंट बायक ज्यो खंय तेंचे गॅरेज आसता जावं ते प्लेस आसता तेंचे कावंटर आसता थंय दवरून तेंचे त्यो हें करप हायर करप. आयज तशी परिस्थिती उरूंक ना. पायलटाच्या स्टँडाचेर देगेक सुद्दां रेंट बायक येतात. पार्किंग प्लेस खंय खंय आसता थंय रेंट बायक आसता. सगळ्याक अश्यो शिपडलेल्यो आसता आनी जेणे करून लोकांकूय त्रास जाता, पब्लिकेक पार्किंग मेळना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे पायलटांची जी भाडी आहा पळय ते रेंट बायक व्हरतात जेणे करून. दुसरी गोश्ट आनी स्विगी उबर ही बी आतां येयल्ली आसतली पार्सलां ते सुद्दां भाडें मारपाक लागले जेणे करून पायलट वेवसायाचे ह्या हेतूनच जे लोक आसा ते सामके गर्भगळीत जाल्ले आसा. तर तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता तुमचे कडसून जे आहा पळय ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक ट्राफीक सेलाक हें करून तेचे हें करपाक लागून हें घेतलें. आनी आतां ही जी शेळी आहा आतां हेंचे म्हाजे कडसून घेता 5 हांकां दिल्ली आसा खंय खंय दिल्ली आसा जो पब्लीक प्लेस आसा जेणे करून मोटरसायकल पायलट देशांतलो फक्त एकूच वेवसाय गोंयांत आसा आनी तो तिगोवन उरपाक जाय, फुडें वचपाक जाय. आनी तेजी आयडेंटिटी जी आहा पळय ती तिगोवन उरपाक लागून आयज जे रोटरी क्लबान जे केल्लें आसा तशें सगळ्यांक जावचें. एक गांधीपूजो थंय दिल्लें आसा. दुसरें आमी बांबोळी मेडिकल ह्या कॉलेज थंय एक दिल्लें आसा आनी नियर चर्च आमची जी आहा पळय थंय जेणे करून भायले लोक जे येता पळय ते चडान चड हे आतां थंय खूब वेवसाय लोकां पर्यंत पावोनी. तर चडान चड सगळ्यांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हणजे वाडलेलें भाशण आतां हांगा आवज येता. थँक्यू सर. आता म्हाका आमचे सुरेश वेर्णेकर म्हणजे अनेक पायलट असोसिएशनचे मेंबर आसात त्याने आपले 2 उतरां सांगचे. हॅलो हॅलो हांगा सगळे उद्घाटन जाल्लेलें आसा आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब माविन गिदुनो हांगा आयिल्ले आसा. तेजे ऑलरेडी आनी मेन सांगपाचें म्हणजे हांगा सारकें सगळ्यांची नांवां नकळो चीफ गेस्ट कोण आहा तांकां आमी एक आमच्या पायलटाचो थोडो एक हें हाडलेलो आसा तो तुमकां आमी नांव घेवन मातशें हें करता तुमी मातशें हें करा. लॉटरी क्लबचे तन्वी सावंत हेजो फैजू मोहम्मद हेजे हें करतलो. मागीर आमचो रोटरी क्लबचोच शरद पै हेजे हेजो एक छोटा गुलदस्ता दिवन हे स्वागत करतलो. तशेंच बसलेले आहा पळय तेंचे हांव नांव नकळो की तांकां बाबा सगळ्यांक हय एक हें करून हय तुमी तुमची नांवां सांगा. मैथिली नाडकर्णी आमचे सेक्रेटरी. आणि MD आसात आमचे डेरिक सर. ओके अरे पार्टी पोया में लाइव अभी असं माहिती डेरिक सर हांगा महालक्ष्मी देवीक नमस्कार करून मारुती रायाक नमस्कार करून तशें अल्लाक नमस्कार करून